देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आमच्या जिविताच्या विविध मनोभावा विशयांत उलयता. आमी आमकां विचारलेल्यांची चड करून विभिन्न आनी विंगोड जावंक तशेंच उदार जावंक तो आमकां आपयता. आमकां पाड करतल्यांक बरें करूंक जेजू आमकां आपयता. हें नैसर्गीक न्हय पूण अलौकीक जावन आसा. देवान मोग केल्ले भाशेन मोग करूंक फकत ताची कृपा आमकां आदार दिता. दुसऱ्या विशयांत हगेय या राग मोतीन दवरूच्या च्यांनी आमकां त्रास दितल्या पासत मागणें करूंक शिकुया आनी देवाची कृपा आमकां मागुया. प्रातुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर बोरवाशान आनी कुशल राव.